कृष्ण अर्जुनाक सांगता हाचोर ज्या ज्या वेळी पृथ्वीचेर अत्याचार वाडटलो, अधर्म वाडटलो, त्या वेळी आपूण जल्म घेतलो। आज मिराबागार राक्षस रूपी बंधारो तयार जालो। आज मिराबागार राक्षस रूपी बंधारो तयार जालो आणि हे जो वध करपा खातीर देवान गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक एक केले। हांव फक्त इतलेंच सांगूं सोदतां, जेन्ना अधर्म अत्याचार वाडटलो तेन्ना अशें कोण तरी उबी जातले हो अत्याचार नश्ट करपा खातीर। हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आमी सगळ्यांक थँकफूल आसा कित्याक गोंयकारांनी एक्टिविस्ट मिडिया सगळ्यांनी एकवटान आमकां साथ दिलो हे दुश्टाचो नाश करपाक। हांव सगळ्यांक देव बरें करूं सोदतां। वायटांतल्यान काही गोष्टी बऱ्यो घडटात। हे बंधाऱ्याचे म्हाका अशें एक टायमार दिसता हे बंधाऱ्याक गाळी मारूं काय तेचे आभार मानूं, कित्याक हे बंधाऱ्या निमित्यान हे 3 मतदारसंघाचे नातें जोडलें। हर एक तरे संगमेश्वर हे सांगेत हांवें सावड्डे आनी कुडचडे 3 मतदारसंघाचे जे लोक आसलेले ते सगळे आज लोक आमकां नात्या भितर जोडून दिले आनी एक अशी ताकद तयार केली की ताचो एक एटम बॉम्ब तयार जालो आनी तो असो आवाज जालो की लास्टाक सरकारान नमती घेवची पडलें। जर वायटांतल्यान अशी बरी गोश्ट जायत आनी तेजी ते श्रेय बरें मेळटा जायत आनी अशें तरी एकवट जर उरता जायत जाल्यार वर्सा एक फावटी कितें वायट घडया आनी हेजे निमित्यान आमी लोक एक जावया। कित्याक लागून हांव स्पश्ट उलयना, तेन्ना काही गोश्टी बऱ्यो घडटात तेन्ना लोक एक जायना, वायट जाता तेन्ना एक जाता म्हळ्यार त्या वायटा बरें म्हणचेंच पडटलें आमकां। कळ्ळें न्ही, मागीर तेजे आमी कालपटी करतात तें सोड, पूण येता जाल्यार ती बरी गोश्ट आसा। तेन्ना हेजे फुडें आमी अशें समजोवपाक जायना की हो विशय सोंपलो कळ्ळें, आतां सरकारा बाबतींत अशें आतां फाल्यां सरकार हे वतलें दुसरें कितें करूं शकता, पूण ते सरकारा मदीं पावोन जे पळय काही एक दुर्गुती सिद्ध आनी एक विचार विचार ते निर्माण जातात आनी लोकांचे काही गोश्टी नाका लागतात, तेन्ना हे अशे पद्दतीच्या लोकांनी एक जावपाक जाय आनी असली गोश्टी विरोध करपाक जाय। ना जाल्यार आमी तेंच्या भरोश्यार आदान धरून रावतले आनी आमी आमचे पांयार फाटल्यान घेतले। आज आमी सगळे गोंयकार लोक सगळे जागृत जालेले, मिडिया म्हण एक्टिविस्ट म्हण आनी जे गोंयभर सगळे लोक आसात ते आज सगळे जागी जाले हे जाले म्हणून आज हो विशय सोंपलो। कळ्ळें न्ही, आतां हेचे फुडें आतां मेसू बाबा नाले कडेन आसा, आतां हेचे फुडें इलेक्शन लागीं येतलें, इलेक्शना ते सगळे पासींग मारून भायर सरतले, तेन्ना खंयचो नवरो बरो आसा आनी खंयची वखल सारकी आसा ही पारखुपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे ते लोकांचो विजय घडोवन आसता। कित्याक आतां कितें म्हणटा तेचे रात्र वैद्याचें आसा, सगळ्यांनी जागृत रावपाक जाय। ते दीस गेले, ते पयलीं दीस गेले, सदां आनंदान रावपाचें। आतां आज कितें जातलें काय फाल्यां कितें जातलें हे हुस्क्यान आमकां आज रावचें पडटा, तेन्ना सगळ्यांनी गोंयभर लोकांनी जागृत रावपाचें आनी जे असले तरी विशय येतात जाल्यार सगळे एक मतान एक कडल्यान एक गुट तयार करून हेचो आमी नाश करपाक जाय। कितल्या सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा, कारण सगळे अभिनंदन करता। त्याच बरोबर फाईल देव मिलाग्री साहेब संगमेश्वर कार्यामळा म्हारू हांकां पयलीं सद्याक कित्याक त्यांच्या आशिर्वादान आमी मुखार सरलेले आनी हो जो बंधारो आसा 49 जर रन जाल्यार 49 रनाचेर आउट जाल्यार खुबशा लोकांक दुख दिसता, पूण आमी 49 रनाचेर आमी सरकाराक हांगा आउट केल्ले आसा आनी 49 रनांनी आमी आयज जिखलेले आसा। मोठे अभिमानाचो गोश्ट। आतां संकेत बाबान सांगता तशें हे गोंयच्या हिस्ट्री भितर 49 म्हणजे 49 दीस आज पर्यंत आंदोलन जाल्लें हे सामकें एक फामाद आंदोलन आहा। तितून भितर 4 जाण जे भगत सिंगाचे सारखे आमचो जो पळय आसा तेंचे याद करून दिवपा सारखे उपेंद्र बाब तसो संकेत आपा त्याच बरोबर उमेश हे आमी आसतले जे जनरेशन म्हणून मनीस म्हणून जो जनरेशन आसा तो पर्यंत त्यांची ही हिस्ट्री भितर हे नांव उरलें। त्यांचेंय बी हांव अभिनंदन करता, कारण ते कापस्ता जायी थंय वचपाक त्या विधानसभेत जितले सहभोवती पोलीस आसा त्या पोलिसाक मामा करून आमचे 4 जाण हे जे आसा जे हक्क दाखोवपा खातीर सरकाराक आपल्याक कितली कापस्त आसा ही दाखोवपा खातीर आमी गेले आनी तितूंतल्यान सेटवन जाले। आनी त्याच बरोबर हांव गोंयच्या सरकाराक आतां वेळ जावं म्हणटा तरी सुद्दां तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा, कित्याक 49 दीस आमकां तेणें आमच्या भुरगे बाळाची आमच्या बायलांची आमच्या संवसाराची सगळ्याची कांय खबर घेतली ना, पूण 49 दिसांनी तरी सुद्दां बाबा तुमी देव बरें हे केले। हांव त्या खातीर परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा। आनीक हे मिराबागकार त्याच बरोबर 3 मतदारसंघांनी दाखोवन दिल्लें आसा की मिराबागूच न्हू की खंयी जर पावल घालतलो जाल्यार 7 फावटी विचार करचो पडटलो आनी ह्या गांवांनी पावल घालचें पडटलें। कितें करतलो जाल्यार बाबा ह्या लोकांक विचार जाल्यार शिवाय आमी हांगा भितर सरपाक शकना हें दाखोवन दिलें आहा। त्या ह्याच जाता ना, पूण ह्या एरियेक सुद्दां बाबा फाल्यां समज कितें करतलो जाल्यार तांकां विचार करचोच पडटलो आनी ही एकवट आमी सगळ्यांनी आज 3 मतदारसंघ जाल्ले आहा, पूण प्रत्येक जाण जो पळय मनांतल्यान आसून सुद्दां मनांतलें जाल्लें, पूण कोणाक तरी ते भिताले। पूण अशें कांय भिनासतना फुडार अशें करून फुडारच्यान एक जर जालें जाल्यार आमी कोणाच्या बापायक हरोवपाक शकतात।